रुको राव ना. आमी गोंयभरचे आमचे जे इन्स्टिट्युशन्स आहा तेजे टिचर्स प्लस जे इन्स्टिट्युशन चलयता, गोंय राज्याचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत सगळ्यान पयलीं हांकां कॉंग्रेच्युलेट करपाक गेल्ले की तेणी गोंयान जी आसा नरेंद्र मोदीन जी नॅशनल एज्युकेशन पॉलिसी हाडल्या, ही पॉलिसी जी आसा इम्प्लिमेंट करपाक जे आसा सगळ्यान पयलीं कोणें फुडाकार घेतलो जाल्यार गोंयच्या राज्याचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत घेतलो. हेका लागून गोंयचे सबंद गोंयचे जे मुस्लीम मायनॉरिटी इन्स्टिट्युशन आसा आनी तशेंच आमचे बाकीचे आमचे वांगडा जायते कॅथलीक इन्स्टिट्युशन जे आसा हेय आयज आमचे वांगडा जुडल्या. सगळे मेळून जे आसा तांकां आयज कॉंग्रेच्युलेट करून येयले की एक बरो डिसिजन जे आसा गोंय राज्याचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान घेतला. गोंयचे एज्युकेशन सिस्टमाक जे आसा वयर हाडपाक लागून, गोंयचे जे आसा सिस्टमाक जे आसा रिफॉर्म करपाक लागून जो डिसिजन घेतला हो टेको जे आसा दिवपाक लागून आमी जे आसा तांकां सांगपाक गेल्ले की गोंयचे सगळे सबंद जे आमचे गोंयचे मुस्लीम इन्स्टिट्युशन आसा हे सगळे जे आसा डॉक्टर प्रमोद सावंताचे वांगडा आमचे पॅरंट्स, आमचे टिचर्स, आमचे स्टुडंट आनी आम सगळे जे आसा ठामपणेन जे आसा आमी तेजे वांगडा जे आसा उबे आसा म्हणून. तशेंच जे वक्फ बोर्ड आसा हो वक्फ बोर्डाचो जो गोंयान राज्याचे मुखेलमंत्रीन जसो निर्णय घेतला, नॅशनल जे आसा आमचे नरेंद्र मोदींचे निर्णय ताका सपोर्ट करपाक आमी जे आसा गोंयचे मुखेलमंत्री सांगून येयले की आमी वक्फ बोर्डाक जे जे डिसिजन घेतला तेजे जे आसा गोंयचे मुखेलमंत्रीचे वांगडा आसा. गोंयान जे आसा वक्फ बोर्ड ना आनी वक्फ बोर्ड जो आसा आसलो तो पयलीं जे आसा पयलींच जे आसा गोंयकार जे आमचे मुस्लीम भाव आसा हेमी गोंयान वक्फ बोर्ड नाका म्हणून जे आसा पयलींच जे आसा मिटींग घेवन जे आसा डिक्लेर केल्लें आनी मागीर ही पॉलिसी जी आसा नॅशनल लेवलाचेर येयली तेंय जे आसा आमी ताका टेको दिवपाक गेल्ले, सांगपाक गेल्ले की गोंयचे सगळे मुस्लीम भाव जे आसा आयज डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी नॅशनल जे आमचे लिडर्स आहा जेणे जे डिसिजन घेतला तेजे वांगडा जे आसा ठामपणेन जे आसा आमी उबे आसा. एज्युकेशनाची स्पेशल मागणी आसली एनईपी खातीर कित्याक तुमी सगळे मेळपाक गेली स्पेशली? ना, मागणी म्हणल्यार आमचे जे आसता एज्युकेशन सिस्टमान जे आसा जेन्ना पॉलिसी जे आसा रिवायव जाता थंय तितून डिफरंट डिफरंट सब्जेक्ट्स आसा. आमचो जो आसा उर्दू जे आसा स्कुलांनी जायते स्कुलांनी जे आसा उर्दू सब्जेक्ट्स आसा ते उर्दू सब्जेक्ट्साक जे भुरग्यांक कशें जे आसा पावयचें आनी ताका कसलें जे आसा लँग्वेजीन खंयची तांकां ऑप्शन दिवचें भुरग्यांक तेजेर जे आसा डिस्कशन जे आसा आमचें जालें. आनी एक जे आसा आमची मिटींग जे आसा आमचे माननीय मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान गोंय राज्याचे जे आसा एज्युकेशन डायरेक्टर जे आसा आमचे जिंगडे आनी बाकीचे सगळे जे आसा तांकां घेवन परतून एक फावटी मिटींग करून म्हाका दिसता जुनान आमी जेन्ना परतून वयतले आफ्टर 15 डेज जे 15 दीस जाता स्कूल उरल्या परतून जेन्ना वयतले फूल फ्लॅज जे आसा एनईपीची जी पॉलिसी जी आसा ह्या गोंयान जे आसा इम्प्लिमेंट जातली. आमकां खात्री आसा जे आमी सीएमा कडेन जे आसा मागणी दवरल्या ती मागणी जी आसा मुखेलमंत्री जो आसा आमची पूर्ण करतलो म्हणून. Thank you.